दिनेश पर कुठं विषय खूप सगळ्या एसटी आणि तांकां नोटिफिकेशना प्रमाणे तेंगेली घरां मोडटा म्हणून किंवा घराची नोटीस सोडला 36 घरां कितें नोटीस सोडली आनी मॅटर सबज्युडायज आसा ते हायकोर्टान गेल्ले आसा आनी तांकां ते सायडीच्यान रस्तो नाका घरां मोडून जावन कितें आपले कल्चराक मोडून तांकां भितर रस्तो नाका अशें तेंच्यांनी ऑलरेडी कोर्टान मांडलेलें आसा तरी आसतना गव्हर्मेंट ऑफिशियल म्हणजे वायसपी किंवा मामलेदार PWDचे इंजिनियर हे सगळे ते आनी तांकां सर्वे करपाक मॅटर सबज्युडायज आसतना सगळे तांकां तेंच्यांनी ब्रीफ केलें मॅटर हायकोर्टाचो तेंच्यांनी तांकां आयकनासतना तांकां जाणटे बायलांक ओडून रोटेन पडून गाडयेन बशीन व्हरून पुणे पावयले म्हणजे तांकां दिसभर दवरून तांकां प्रेशर म्हणजे आतां ही सगळी एजीड लोक अबावट 70-65 वर्सां आसा पयलीं कळटा म्हणून तांकां व्हरून पुणे व्हरून दवरले दिसभर आनी तांकां जेवणाचो अरेंजमेंट ना किंवा बाकीचें तांकां कांय अरेंजमेंट ना बाकी मागीर तांकां हॅरासमेंट असो केलो तुमी तर अशी तर कितें आडय जाल्यार तुमकां नोकरी मेळपाना किंवा आनी कितें नोकरी मेळपाक हे कोण आशिल्लें काय कितें नोकरी तेंचे कडेन पुलिसांक नोकरी दिवपाक ऑथॉरिटी आसा हे पुलिसांनी तांकां सांगलें आनी भंयभीत करून तांकां ओडून धोडून मारून सुद्दां हॉस्पिटलान हितून पुलीस स्टेशनार हें पडटा काय कितें आनी हें सगळें बिंग अ ट्रायबल तांकां जस्टीस जाय तुमचे कडेन म्हणून आमी तुमचे कडेन आज येयल्ले आसा सो आमी ऑलरेडी एप्लिकेशन हाडलेलें आसा आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीचे जे कोण मनीस येयल्ले तेंचे आमी स्पेसिफीक नांवां बरयल्लीं आसा तेंचेर आमकां एक्शन जाल्ली जाय हे दृश्टीन आमी तुमचे कडेन येयल्ले आसा सो तुमचें कितें आसता आमकां सांगचें मातशें एका पयलीं सुद्दां 2 फॅक्टर आसा एज फार आय एम कन्सर्न एक म्हणजे आमचे कडेन अजून पर्यंत कांय रिप्रेझेंटेशन जावन तसली ग्रेव्हन्सीस पावूंक ना कळ्ळें अजून पर्यंत नो डावट हांवें वाचलां हांवें आयकलां पूण हांव बारीक हांवें ऑब्जर्व केलां की एसटी म्हणून खास अशें खंय रिफ्लेक्ट जावंक ना हो इश्यू हांवें फाटले 1-2 म्हयने आसा हो इश्यू कळ्ळें न्हू आनी म्हाका डिटेल असो म्हणजे एक एट्रॉसिटी जाला असो आमचे एसटीचेर एट्रॉसिटी जाला कळ्ळें न्हू खंय तरी आतां तर पळयत जाल्यार म्हाका खंय तरी दिसता हो रेग्युलर इश्यू जनरल इश्यू पूण जनरल इश्यू म्हणून आतां हो स्पेसिफीक आमचे एसटीचेर एट्रॉसिटी जाला काय ना ते स्पेसिफीक कोणी तरी हाडूंक जाय न्हू आमचे मुखार ते अजून म्हाजे कडेन पावूंक ना सर तेच एक्चुअली तेच घेवन आतां आमी येयल्ले आहा तुमचे कडेन रिप्रेझेंटेशन कितें आहा ती इतले दीस कितें जाताले आमी डिफरंट डिपार्टमेंटा कडेन वचून कंप्लेंट्स करताले PWD कडेन वयताली सरकाराक बाकीचे डिपार्टमेंट लँड एक्विजिशना कडेन वयताले मागीर CMA कडेन वयताले आनी हें सगळें चल्लेलें आतां ते जेन्ना कोणूच आयकना तेन्ना तेंच्यांनी कोर्ट धरलो कोर्टान गेले कोर्टान जेन्ना आतां मॅटर आसा जाल्यार आतां प्रॉब्लम कितें आहा की सरकार फोर्सिबली ते सगळें काम आहा तें करपाक सोदता आतां जेन्ना थंय एक एसटी कम्युनिटी आसा नाल्यार बाकीचे धर आतां आमी येयला स्पेशली एसटी कम्युनिटी आसा जाल्यार सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तेंच्या कडेन बसोन वांगडा बसोन ते सुटावो करपाक जाय अशें न्हू की तुमी खंय तरी AC ऑफिसान बसतले आनी प्रेझेंटेशनां करतले आनी लोकांक सांगतले हें वचना तें वचना तें जावपाक जायना ते लोक प्रेझेंटेशन पळोवपाक शकना हे कितल्या बायलां कडेन हें आसा स्मार्टफोन आसा नाल्यार घरान केबल आसा खबर ना न्हू आमकां सो तेंच्या कडेन बसोन बाबा तुमचें मागणें कितें आसा नाल्यार आमी कितें करता आमी हें करता तें करता वॉटेवर तें करेक्ट आसतलें रॉंग आसतलें तो सेकंड पार्ट पूण त्या लोकां कडेन बसोन तें डिस्कशन जावपाक जाय न्हू ते डिबेट जावपाक जाय तें जायना ना हांगा कितें जाता सर पंचायतीन आमचे एसटी सगळे लोक हे सगळे एसटी इतकेच जाय आमचे एसटी लोक कितके आसा तितके जाय म्हाका आता जवळ 1000 वाड्यावले इन पर्सेंटेज काढली जाल्यार कितके पर्सेंटेज 50 वयर आसतले सर बरोबर आहे हांगा एकाच वाड्यार तशी तुमच्या वाड्याचे इफेक्ट चड अशे सगळे आमचे एसटी लोक सो आनी एक पेन ड्रायव्ह आसा तेंचे सगळ्यांचे पर्टिक्युलर जे पळय इफेक्टेड आशिल्ले ते दीस गेल्ले पळय तांकां हॅरासमेंट करून गेल्ले पळय तेंचे काही आमी क्लिप्स दिल्यात पेन ड्रायव्हान घातलेले आसा म्हणजे तेंचे पर्टिक्युलर जे आमचे कम्युनिटी जाय जाणटी बायलां
तांकां कशे त्रास केले जावं तांकां हेल्थ फॅसिलिटी सुद्दां सारकी वेवस्थीत दिवना जावं जेवण दिवना आनी अबावट 65 लोक म्हणजे सिनियर सिटीजन तांकां त्रास केले आनी तेजेर आमकां जे कन्सर्न ऑफिसर आसा तेंचेर आमी तुमचे कडल्यान मागता तांकां सगळी न्याय जाय. आनी सर सगळीच कडेन जर एसटी कम्युनिटीक आमी जर डिस्प्लेस करपाक लागले जेंकां आमी म्हणटा की गोंयांत सगळ्यांत पयलीं येयले ते एसटी कम्युनिटी जर तेंकां जे खरेंच पयलींच्यान जे गोंयकार आसा तेंकां जर आमी आतां डिस्प्लेस करपाक जर सरकार लागलो इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट जाल्यार तेका आमी डेव्हलपमेंट मानिना. कितली पुर्वजां पासून ते गांव वसलेले आहा ते गांव तुमी आयज उखलतात नॉट फॉर आमच्या बऱ्याक लागून न्हू तुमी तो कोल ट्रान्सपोर्ट करपाक आनी कितें ट्रान्सपोर्ट करपाक तुमी तो करतात हे सागरमाला भारतमाला प्रोजेक्टान प्रूव जाल्ले आहा डॉक्युमेंटेड आसा जाल्यार त्या लोकांक हो त्रास कित्याक. सो आमी एक आशा धरून येयला तुमच्या कडेन या बाकी सगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन मिनिस्टरा कडेन आमच्या एमएलएन असेंब्लीन सुद्दां हो विशय मांडलो पूण थंय काय तेंच्या कडल्यान आमकां रिस्पॉन्स ना. थंयच्या स्थानीक एमएलए एक्च्युअली एसटी कम्युनिटी आसा पूण ते स्थानीक एमएलए कडल्यान सुद्दां अजून मेरेन कसलें स्टेटमेंट येवंक ना जाल्यार ह्या लोकांच्या आदाराक तो येवंक ना. म्हणजे आयज मतां घेतात एसटीच्या नांवान समाजाच्या नांवान तुमी राजकारण करतात पूण जेन्ना लोकांक हांगा बडयतात लोकांचे जागे वयतात लोकांचो हक्क काडून घेतात लोकांचो उलोवपाचे फ्रिडम ऑफ स्पीच काडून घेतात तेन्ना तुमी जेन्ना हे करता तेन्ना आमदार उबो रावना. तेकाच लागून आमकां उबे रावचें पडटा लोकां वांगडा. हे एक्च्युअली काम लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हाचें आमचें न्हू पूण आमकां येवचें पडटा कित्याक तेंच्या आदाराक कोण ना गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमकां आजीक येवचें पडटा एवरी टायम. सो एक आशेन तुमच्या कडेन येयल्ले आसा पेन ड्रायव्हान सर व्हिडिओ दिल्ले तितून तुमकां सगळें कळटलें कितें जालां कितें ना कित्याक आमी आतां तुमकां एक सांगतले पूण तेंच्या तोंडांच्यान उलयल्ले व्हिडिओज कित्याक हांगा जर एक एकटी सांगत जाल्यार ती सांज जातली म्हणून काल आख्खो दीस व्हिडिओ शूट केल्ले आमी तेंचे कितें म्हणणें आहा ते तुमच्या पर्यंत पावयले ते मुद्दाम तुमी सर आयकयात कळपाक जाय तुमकां की लोक कशे रडटा. आयज ते जाणटे बायलांनी हांगा येवपाक जाय बसीन ती हांगा येयले सकाळी उठून हांगा प्रियोळच्यान हांगा भोमाच्यान हांगा बसीन बसून ती येयल्यात हांगा बावटी काम धंदो आपलो सोडून कोण कितें कितें विकता आसतली कोण आनी कितें करता. मेजर प्रॉब्लेम कितें तेंचे आमच्या लोकांचे एसटी लोकांचे मेजर जागो वयता तेका लँड जागो वता टोटल कितक्या जाणांचो जागो वता घरात वयता जागो सगळी घरात डिस्कशन बी कांयच जमना. काल बुधवाराच्या सुद्धा जबरदस्त रस्त्या सायडीर पुलिसांनी तांकां डायरेक्ट लाठीचार्ज करता म्हणून USP आशिल्लो पळय ताणें आनी हांकां कशे तरेन बसीन मिडियाचेर सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें. हांवें पळयलां पूण डिटेल म्हाका खबर ना. हांकां अक्षरशा घडयल्या पुणे हांव 3 सुमार पळय जाल्यार हांकां एम्बुलन्सान बसोवन दवरल्या पुणे पुलीस नाका भायर आनी ती भितरची कोण आसा पळय सांगता एक्सपेक्ट कितें करता आमचे कडल्यान आमची घरा वयता आतां घरा आमची प्रोटेक्ट करपाची ही टोटल घरा वयता ती तेंची आनी तुमी जर मुद्दम जशें ते सरकार सांगता ते भाशेन सांगता ते सर आमकां कितें जाय तुमी अलॉंग विथ युअर टीम तुमी येवन एक्च्युअली म्हणजे आमचो सेक्रेटरी आसा हांगा ओके सर आमकां कितें जाय सर तुमी येवन ती सायड इन्स्पेक्ट केली आनी जे लोक आसा त्या लोकां वांगडा मिटींग घेवन कितें एक्च्युअल कितें प्रॉब्लम आहा तो अंडरस्टँड केलो कित्याक आमी तुमकां शॉर्ट हितून हांगा ते सांगपाक शकना कित्याक तो इश्यू खूब कॉम्प्लिकेटेड आसा वास्ट आसा. सो ते इश्यू जर अंडरस्टँड करपाक तुमकां थंय येवचें पडटलें मातसो टायम दिवचो पडटलो आनी तेंचे कितें ग्रिवन्सीस आहा ते नोट करून तुमी फुडें मिनिस्ट्री कडेन ते पावोवचें पडटलें. कित्याक आमी पावोवन थकले ते लोक पावोवन थकले एसेंब्लीन सुद्दां मांडून ते जाले पूण तरी जर ते आयकना जाल्यार एकूच आतां लास्ट आमकां होप आहा तो तुमी आनी प्रेजिडंट दोनूच आमी होप दवरल्या की एक तर तुमच्या कडल्यान जातलें नाल्यार प्रेजिडंटा कडल्यान जातलें दोनूच आमकां होप आहा नाजाल्यार ह्या लोकांक परते गांव आपलो इतली वर्सांचो आहा तो कोळशाक लागून सोडचो पडटलो आनी कांय ना. तीन मुद्दे आहा सर एट्रोसिटीज काल जाला ती एट्रोसिटीचे हॅरेसमेंट केला ती सेपरेट गजाल आसा. दुसरी गजाल आसा काल आनी एक जाला ती तेंचो सिव्हील रायट आसा पळय तो वायलेट केला तेंका जेवण दिवंक सारकें तो उदक दिला तो दुसरी बाजू आहा. तिसरो म्हणटा ते घरा परत आमी मेळयले पुलिसां वांगडा आमी सांगले की एक केसीन तुमी ते घर म्हणटाले कोण ट्रायबलाचे तुमी वाचयले म्हणून
सो अशीच केसी हांगासर तो फूल नागजर वाडात 90% फूल पळयता सर घरां 64 घरां सुमार आसा ते तेंची नांवारूय ना तुमी जशें सांगलेलें की नांवार करपाक जाय मावली दुसरी गजाल आसा पण तेंची सध्या ते तेंचे हे कितें आसा ती भिला कित्याक की तेंची डिस्प्ले जावपाक म्हणजे ट्रायबल तेंचे घरांतल्यान मॅटर कनेक्टेड विथ दी एकूच मॅटर नागजर म्हणजे नागजर ती तळी सुद्दां आसा ती नॅचरल हेरिटेज म्हणजे कितें तरी आयुर्वेद तेका म्हणजे उदक नाल्यार सुद्दां रोग बीन कितें आसा ते ना जाता म्हणजे कितें आयुर्वेदीक तेका हें आसा आनी नागजरकार तो देव तेंगेलो म्हणजे कल्चरल हेरिटेजीस हें आसा प्लस तो ईश्वर देव आसा ताजे फुडें ईश्वर देव आसा सासरी देव आसा हे आमगेली कल्चरल हेरिटेज आसा जात्रो उत्सव हे भावीक लोक आसा ते पूण एकूच क्वेश्चन विचारता तुमकां ते एरियेचो MLA आमचो आसा न्हू थंय म्हणजे आमचो गोविंद गावडे आमचो तांचे कडेन तुमचे कांय उलयणें जावंक ना कित्याक आयकून घे बिकॉज ही इज ST म्हणून हांव विचारता MLA तेका आमी खूब तेजे कार्यकर्ते आसता तेंचे मार्फत तेका धाडल्यान भोवमानून आमचे कितें तरी डिस्कस कर आमकां दाखय कितें वयचें ना ते येयलो शेवट तेका स्कूल धांवलेलो मेळपाक आनी तुमी यो तो म्हाका सांगपाक तुवें स्टुडंट घेता काय म्हणून हांवें म्हणलें हांव घेता तूं कितें केलें म्हणून मारलें तेन्ना हांव घेता खर्च सुद्दां म्हणल्यार हांव चुकलो सगळो पूण तूं यो तो येयलो आनी तो भितर येतना तेजे कार्यकर्त्यांनी बोवाळ घातलो की आमी भायले लोक आयल्या मिटिंगेक हो एक बोवाळ घातलो मागीर तेका आमी सांगलें आमी भायले आयले खंयचे दाखयाक आमी तिका भायर काडटात म्हणून तेजे नंतर तो हॉलान बसलो आमी सांगता भायर घेवन मिटींग हॉलान नाका म्हणून भितर बसलो आनी तेणें आपल्याले कितें रामायण सांगपाक सांगलें आमकां तेजें कितेंच मानलें ना आनी आमी ताका विचारलें तुका आमी कित्याक हाडलेलें हें आयकोपाक न्हू आमी विचारचे क्वेश्चनाचे आमकां आन्सर दी आनी हेजेर कसो तोडगो काडपाक तें सांगपाक आमी तुका आपयलें इतलें सांगलें तो मागीर केलो कांयच तेणें एक्शन करना आनी तो कित्याक विचारीच तुमी आमकां आनी सर सेम आतां हो ST समाजाचो गोविंद गावडे MLA आतां हो सेम MLA हांगा करता ते करतात सेम तो खांडेपारा जो बंधारो येता पळय थंयसरूय तो इंटरफियर जाता थंयसरूय तें उदक व्हरोन हांगा सावयवेऱ्या व्हरोन थंयसर मेगा प्रोजेक्ट हाडपाचे कन्स्ट्रक्शन प्रोजेक्ट हाडपाचे तें प्लॅनिंग चल्लां म्हणजे प्रत्येक जाग्याचेर हो गोविंद गावडे ST समाजाचो जावन ST समाजाकूच ते डिस्प्लेस करपाक सोदता तेंची घरां दिस इज रॉंग हें जावपाक जायना न्हू तो मॅटर मागीर ऑलरेडी पावल्लो आसा आनी तेजेर एक्शन म्हणजे चालू आसा आनी फाटल्या हियरिंगा हें आपयलें तेंकां ते हें येवंक ना रेस्पॉन्डंट ते आमचे एप्लिकंट आसा न्हू ते येवंक ना हांवें तेंकां आपयले खंयचे बंधाऱ्याचे काय एप्लिकंट म्हाका दिसता अभिजीत म्हणून कोण आसा अभिजीत आनी गाकुय हांवें लेटर करून आपयले एक्सप्लेन करपाक डिटेल तुमी कशें आयले आसा कित्याक एक एकदां रिप्रेझेंटेशन दिलें न्हू सगळें फूल कळना ते वाचचें पडटा विजीट करची पडटा तेन्ना डिटेल कळटा पूण सर हे सगळी कडेन आतां तुमी पळयला कोलाच्याय मॅटरान आमी गेल्ले कोलाय ते फिश तोय ST समाज आसा प्रत्येक जाग्याचेर जर ST समाज जर अशें जावपाक लागलें जाल्यार गोंयकार उरले खंय आमचे केल्लो तुमी खूब लोकांनी प्रयत्न केलो पण हांवें लेटरां बरयलीं सगळ्या डिपार्टमेंटाक हेच सर जाय आमकां तुमच्या कडेन आतां ह्या मॅटरान सर आमी खूब होप दवरून येयला कित्याक आमी वाजयले सगळ्या डिपार्टमेंटान असेंब्लीन पासून मांडून जर विशय जर सॉल्व जायना जाल्यार एकूच आमच्या कडेन आतां आदार आहा तो तुमी सो तुमी प्लीज सर मातसो सेक्रेटरी साहेबाक घेवन तुमी मातसो टायम काडून थंय वचा STचेर जर एट्रॉसिटीज जाता जाल्यार ते आमचे सेफगार्ड करपाक ते म्हाजें काम बरोबर एट्रॉसिटीज जाता आमचे STचेर कळ्ळें जाल्यार नक्कीच तातूंत आनी आतां कितें जाला सर ते इतली भयान जगतात आतां ती म्हणजे प्रत्येक दीस प्रत्येक मिनीट तांकां भंय दिसता की म्हाजें घर आयज मोडटलें काय फाल्यां मोडटलें जाल्यार आमी रावपाचें खंय गोंयान सरकारा कडेन गोंयकारां कडेन प्लॉट घेवपाची ताकद उरल्या उरोंक ना 300 स्क्वेअर मिटर करतलो 40 लाख रुपया जाय कोण खंयच्या गोंयकार कडेन 40 लाख आनी त्या बाबड्यां कडेन खंयच्यान येतले 40 लाख तुमी जर वाडोत डिस्प्लेस करपाक लागले आनी हे सरकार एक काम सर सिस्टमॅटीक करता तो आख्खी केक दाखयना तो एक पेस्ट्रीचो कुडको आहा पळय तो एक काम करता आनी हळू करून आख्खी ती केक करता आनी पाड घालता आनी हे सरकाराचें चल्लां सो हे हितून सर प्लीज म्हणजे रिप्रेझेंटेशन आमी करतात तुमकां मातशें बेगिनांतले बेगीन कित्याक सगळीं ती बायलो एक्चुअली फॅमिलीज भियोन जगता
आता स्टेटस कितें आसा थंय आता status सर आता ते मेन रोडा वयल्यान त्यांच्या घराची ती लास्ट बॉर्डर पळय थंय टेप लागलेल्या मार्किंग केलें आसा आनी हेका प्रोसिजर जावंक ना प्रोसिजर तेंच्यांनी विचारल्यार पळय ते धमकी दिवन मामलेदाराक धमकी दिवन हें करता शेतात येऊन घेतले घातले तेणें आमच्या म्हणटा तुमचे ग्रेव्हन्सीस काय आयकोंक ना आणि पयर सांगता ते डीवायएसपी आमकां कितें करता एक वर दवरता आनी मागीर आमचें काम जाता तरी करता म्हणून डायरेक्ट तेंची स्टेटमेंट ही धमक्यो म्हणजे काम जायसर तांकां भितर दवरा आणि ती इतली पुलीस अजून ते पुण्या व्हरून फाल्यां सेम अशी स गाडी व्हरतले हांकां भितर व्हरतना फाल्यां डेमोलिश करतले घरां सर्वसामान्य म्हणजे आमचे कडेन पयस कोर्टान वचपाक पयशे सर आमगे पोटा घालता लाख लोकांची थंय भावना आसा थंय देवळां आसा तेंगेली जे हायरार्कीन चलता कितलींशीं वर्सां जालीं जनरेशन सोंपलीं आनी हे तर डिस्प्लेस जाले सगळे देव बीन दुसरे कडेन देव करून थंय हे सिंपत्ती येतली काय देवाची हो मोठो प्रश्न आसा ऑप्शन सुद्दां जर तेंच्यांनी दिल्ले आसा तेंकां पूण तरी आसतना सरकार नाव सांग म्हाका तें कोणी तुका वडला तेजें नाव बायलां न्हू हॉस्पिटलाक म्हाका पेशंट दूख लिपलेले जेवपा जायना पूण म्हाका हांवें गेल्यार शिजून हांवें सांगपाचें आनी ते तेंची सांगलें हात लाव नाका आमी व्हरता आमी काडटा गाडयेचें हात लाव नाका म्हूण सांगलें 19 तारीख गोंय मुक्ती दिनाचे आम्ही सेलिब्रेशन केले इतली मुक्ती हे पोर्तुगीजा पास जाल्ले हांव बीजेपी सरकार पोर्तुगीजा पास आनी हो प्रमोद सावंत एसटीचो मिनिस्टर रिक्वेस्ट करता तुमकां प्लीज तुम्ही कितें हांगा ते एट्रॉसिटीचे सांगा रिक्वेस्ट करता तुमकां तुम्ही विश्वास एट्रॉसिटीसाचेर आमी उलोवया पुलिसांक जॉब दिवपाक ऑथॉरिटी आसा पुलिसांक जॉब दिवपाक ऑथॉरिटी आसा जॉब दिवपाक डायरेक्ट सांगलें तूं तर येत न्हू जाल्यार तुका हें करतलें म्हणून जॉब केस पडटली ऑफिसर म्हणपा लागला आमकां तुमी चला म्हणपा लागला तुमचेर केस पडली न्हू जाल्यार तुमकां गव्हर्नमेंट प्रायवेटूय जॉब मेळपाना म्हणपा लागलो व्हॉट इज दिस पुलीस जॉब दिवपाक आसा ते इश्यू मागीर त्या वेळार आडोवप न्हय ती आतां बिकॉज आता आमचो मेन इश्यू आसा तो म्हाका दिसता मेंटल ट्रॉमा न्हू भुरगें मेंटल ट्रॉमा करेक्ट आहा पूण कितें आसा हे सगळे कंबायन अशें जायना तो इश्यू काडपाक जाय प्रत्येक इश्यू हाडपाक म्हणून सर तुम्ही जो मेरेन विजीट करिना न्हू तो मेरेन ते जावचे ना कित्याक आतां तेंचे आतां इतली येयल्या कितलीशीं जाणां घरा आहा सो तेंचे सगळ्यांचे आयकपाक जाय न्हू ते कित्याक फाल्यां म्हणपाक जायना की 10 जाण गेले सरा कडेन उलयले आनी हे गेले आमी फक्त रिप्रेझेंटेशनान रिक्वेस्ट करपाक गेला की तुमी वाड्यार येवन डिस्कशन करा आनी जे एप्रोप्रिएट एक्शन तुमच्या कडल्यान घेवपाक जाय पळय ती मातशी घेया तुमी आनी हो आमी तो रिक्वेस्ट करता की हो गांव आसा तो वाचोवपाक जाय सर कितें जाता एवरी टायम जेन्ना एक प्रोजेक्ट येता तेन्ना गांवान डिविजन जाता डिविजन करतात जशें पोर्तुगीजांनी ब्रिटिशांनी केल्ले पळय सेम डिविजन करतात आनी दाखयता की तुमकां काय जायना तुमचे वयता तुमचे गेले तुमचे आयज लोकांनी चिंतपाची सर गरज आसा की आयज तुका आयज तेका जाल्यार फाल्यां म्हाका जातलें तें हेच्या पयलीं गुळेली जाल्ले तेन्ना लोकांक चिंतूंक नासलें की भोमा जातलें म्हणून मोपा जाल्ले तेन्ना लोकांक चिंतूंक नासलें की भोमा जातलें म्हणून आयज भोमा जाता भोमा थोड्या लोकांचे जाता दुसऱ्या लोकांनी चिंतूंक जाय की बाबा फाल्यां आमचीय घरां वयतली कित्याक इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट हो पाड घालीत रावतलो आनी सरकारान आतां अशे कायदे काडला की तुजी एनओसी लागना रोड वायडनिंगाक तूं फक्त सरकार नोटीस दिता तूं घर खाली कर ही म्हणजे पोर्तुगीजांनी सुद्दां करूंक ना तें हांगा सद्या चल्ला ब्रिटिशांनी करूंक ना तें सुद्दां हांगा चल्ला म्हणजे तूं सरकार तुका दितलो तूं घर खाली कर तूं एसटी जा तूं आनी कोण जा तुजें घर गेलें सो दीस इज रॉंग हे हांगा जावपाक जायना सो जावपाक जायना सर मातशें प्लीज कित्याक फाल्यां कितें आहा ती आतां कंट्रोलान आहा पूण एकदां अशें जातलें की लॉ एंड ऑर्डर अशें जातलें फाल्यां ते मेवाली टायप जर आंदोलन आतां ऑलमोस्ट लोकांनी आपलें सगळें सोडलेलें आहा लोक मरपाक रेडी आहा लिटरली मरपाक रेडी आहा कित्याक एज इट इज मरतलोच न्हू घर ना जाल्यार रावतलो खंय मेंटल ट्रॉमान मरतलोच हॉस्पिटलान मरतलो ते पेक्षा झगडोन मेळ्ळो बरो न्हू हे लोकांनी चिंतलेलें आहा
सो मातशें जर प्लीज कंट्रोल आउट ऑफ कंट्रोल जावच्या पयलीं ते करा. आनी जर तुमच्या कडेन जाता जाल्यार थंयचो जो लोकल MLA आसा ताका मातशी शिकवण दिया की बाबा तूं ST समाजाचो, हांगा दुसरे आमकां हांगा येवचें पडपाक जाय नासलें, MLA घेवन येवपाक जाय लोकांक हांगा, आमी न्हू. ही लॉच करता तो आनी ST समाजाक त्रास करपाचो बंद कर म्हणून सांग ताका. तो जर ST समाजा नांवार जर जिखून येयला आनी तो आतां जर कोण दुसऱ्या समाजाचो जाला जाल्यार आमकां खबर ना. कित्याक भाशा बिशा मारतात तो व्हडली. पूण तेणें लक्षांत दवरपाक जाय की ST समाजाचोच तो जाला, ST समाजानूच आसा आनी ST समाजान ताका रावपाक जाय. ही फकाणां करपाची न्हय गरीब लोकां कडेन. तेंचे हात ओडटा, तेंचे हें करता, तांकां जेवणां कोण तो हाडून दितलो. दूख जाता आमकां हें पळोवन. आमच्याच गोंयान आमकांच रडचें पडटा. 60 वर्सां जालीं लिबरेट जावन. हो इतलो इनजस्टीस आमी कित्याक सहन करपाचो? बसतेक तुमकां हात लावपाक जायना? झोपडपट्टी सगळे करून दवरल्यात आनी गोंयकारांच्या घरांक हात लायतात. बांदा मरे थंय IIT, बांदा मरे थंय रोड. हांगा कित्याक लोकांक कित्याक आमचे त्रास गोंयकारांक? आनी आमचे अशें नागजरी आसा की कोणूच थंय येवन रावलो ना. नागजरी कोणी वाडवा आता तेंका पळय 108 तेंका सर एक घ्या तुम्ही हांगा तेंका चोडून आयसू दियो ती पोली दवर तुझ्या अय्यो भाऊया भाऊया तिचा हात बी सांगले चल वयर चल वयर चल चल फोटो काढ म्हणतो आवश्यक